पूण हांवें तांकां म्हणलें म्हाका याद आशिल्ली त्या म्हज्या फ्रेंडान म्हाका एक लायनी बरोवली त्या रेफरन्स वयली काडली म्हाका लो रे सांग काजार हांव जायना आसलो पांयन केलो गा फोर्सां पांय काजार जा म्हणटा म्हणून हांव बी जालो गा फोर्सां चौग जाण भुरगे जाली एक वर्सां आतां हे सॉंग पूण हांवें तांकां म्हणलें म्हाका याद आशिल्ली त्या म्हज्या फ्रेंडान म्हाका एक लायनी बरोवन दिली त्या रेफरन्स वयली काडली म्हाका लो रे सांग काजार हांव जायना आसलो पांयन केलो गा फोर्सां पांय काजार जा म्हणटा म्हणून हांव बी जालो गा फोर्सां चौग जाण भुरगे जाली एक वर्सां आतां हे सॉंग